सडा हार्बर वास्को पालसण कोसळिल्ल्यान एका कामगाराक मरण येयलें. दोग जाणांक वाटावपाक यश मेळ्ळें. एकल्याक हॉस्पिटलांत ॲडमीट केला. दक्षिणेचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान सरकारी घाळपणाचेर टिका केल्या. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकार आनी दक्षिण गोंयची कलेक्टर एग्ना क्लिटसान अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन वाठाराची पळोवणी केली. एक व्हेरी सॅड की तातून वी हॅव लॉस्ट वन वर्कर आणि दोग जाण ऑल्सो ट्रॅप्ड आशिल्ले. दे आर रेस्क्यूड आणि अनेक इंजर्ड आसा. इज वॉट आय हॅव गॉट इन्फॉर्मेशन नाव फ्रॉम डेप्युटी कलेक्टर. बट बॅकग्राउंडान तुमी पळयशात जाल्यार यू सी द कॅरेक्टरिस्टीक ऑफ द सॉयल. इट लुक्स व्हेरी पोरस. आमी पळय गोंयान फामाद आसा आमचे चिरे बिरे तसले. ते कितें जाता, ते सदां फुसफुसीत आसा, सदां उदक एब्जॉर्ब करता आनी त्या खातीर हाचेर अशें काम करतना यू हॅव टू टेक प्रिकॉशन. दीस इज अ व्हेरी अनसायंटिफीक वे ऑफ वर्किंग. हातून कांय तकलीफ वापरूंक ना. जेन्ना अशें स्टीप जेन्ना हिलॉक आसता, दोंगर आसता, ताका स्टेप्सांनी कातरपाक जाय. हें डायरेक्ट फास्ट करपाक, टायम सेव करपाक, पयशे सेव करपाक हें अशें करतात. आनी दॅट इज वाय द लँडस्लायड टेक्स प्लेस. आनी हांगा तर पयशा इतलीं झाडां आसा. दॅट मिन्स ही हाचे पयलीं झाडां आशिल्लीं ती कापले आसतलीं. सो दॅट मिन्स द स्ट्रेंथ पळय आशिल्लें, तो बॉन्ड आशिल्लो, रूट्स पळय वेता आनी पळय सॉयल घट धरता पळय, ती पयलींच म्हाका दिसता लूज आशिल्ली. त्या झाडां कापल्यान हांगा. आनी म्हाका दिसता प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय की लँडस्लायड अशें जायना, कशेंय जायना. तें खुबश्यो मिस्टेकी जाता ताजे पयलीं. म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान मे बी परमिशन दिलां आसतलें झाडां कापलें. सपोज दिवंक ना जाल्यार इट इज अनदर वायलेशन ऑफ द लॉ. दुसरें विदाउट स्टेप्स कापला म्हणजे प्रिकॉशन घेवना. आनी दॅट इज वाय वी हॅव लॉस्ट वन लेबरर. जाणा हे कॉन्ट्रॅक्टरान जे हिसपान एक काम इतले स्लो हांगा चलयलेले आसलेले ते आमी पळयलां. आमी पळोवपी सगळे PWDचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, रितीश आनी सगळे जाण आसा, तांकां हांव सदांच सांगतालो की बाबा इन्सिडंट जातलो म्हणल्यार जातलो. आनी तेच्या लागून मेक फूल सर्कलच्यान वयर पर्यंत आमी इन्स्पेक्शन केल्लेलें. आनी हे आमचे हायवेज ऑथॉरिटीचे अंडर येता. आनी हायवेज ऑथॉरिटीचे अंडर येयल्या कारणान ते कंटिन्युअसली ते कॉन्ट्रॅक्टर कडेन फॉलोअप करतले. आतां तो कॉन्ट्रॅक्टर येना. कॉन्ट्रॅक्टर तो केरला केन्ना हांव ताका फोन मारलो जाल्यार तो केरला नाल्यार गोंया भायरूच आसतालो. हांगा तो प्रेझेंटूच नासतालो. लेबर घालून सुद्दां जे 4-5 लेबर घालून सुशेगाद काम करतालो. हे जे काम पळयता हे आतां न्हू, आतां गेले 1 वर्स जालें हे काम चालू आसा. रायट फ्रॉम आमचे सडा जंक्शन टू आमचे हर्बर पर्यंत हे काम आसलेलें. आनी हें काम स्टार्ट करच्या पयलीं सुद्दां हांवें कमीच फावटी 4 फावटी स्वता वरसून सकलच्यान वयर वचून इन्स्पेक्शन केलेलें. कित्याक तेन्ना अरावंड 500 झाडां मारपाचें आसलेलें ते, जे तांकां ऑलरेडी NOC आसलेली. बट तेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करून स्वता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येवन हांगा इन्स्पेक्शन केलें. तुमकां खबर आसतलें, म्हाज्या बरोबर येवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हांगा इन्स्पेक्शन केलें. आनी तेन्ना ताका सांगलें इतलीं झाडां मारपाक दिवया नाका. आनी परत मागीर आमी इन्स्पेक्शन करून वी हॅड टोल्ड देम ओन्ली 35 झाडां आमी हांगा कट करतले म्हणून, जी मेन एक्चुअली ऑब्स्ट्रक्शन येतालें. आनी त्या प्रमाणे आयज पर्यंत 35च्या वयर झाडां तांकां मारपाक दिवना आमी. आनी आयज जेन्ना झाडां मारुना, बट जे हिसपान तेणें एस्कावेशन केलां, हे एस्कावेशन तूं पळयतलो स्ट्रेट केल्लेलें आसा. हे एक्चुअली एस्कावेशन म्हणटा तें स्लांटींग आसूंक जाय आसलें. आनी जे हिसपान तेणें एस्कावेशन केलां ही फूल एरिया म्हाका दिसता परत लँडस्लायड जातली 100%. हे मॉन्सुनाच्या पयलीं जावना जाल्यार. सो हे आमच्या लोकांक हेज्या भितर कितें आसा, लायफाक डेंजर जावन पडलो आसा. आनी हो जो रस्तो करतालो, कित्याक फुडले फ्युचर चिंतून गोवोरमेंटान हो रस्तो घेतलेलो. कित्याक आमी पळयता हांगा क्रूज टर्मिनल आसा. क्रूज टर्मिनलाचेर थंयसर गॅस्ट येता. नॅरो जो रस्तो पयलीं आसलो तुमी पळयला कितलो नॅरो रस्तो आसलेलो. सो हो सगळें करपाक लागून बरें फुडें जावचें म्हणून तेजे लागून हे काम फुडाकार आमच्या गोवोरमेंटान घेतलेले, अंडर सेंट्रल गोवोरमेंटाच्या अंडर घेतलेले आमी ते. आनी आयज जो इन्सिडंट जाला खूब दुःखद इन्सिडंट जाला. was being constructed by NHPWD to ensure that landslide would not happen. There was a stretch of 2 kilometers where in that area they have identified certain spots where landslide was supposed to happen, and the work has commenced like few months back.
Excavation was completed like 8 days back. However, because of yesterday's rain, they were not able to do the steel railing and other work. Now today, when the laborers have entered their property to do the steel railings and other carry on with the rest of the work, because of yesterday's rain and the instability caused because of the rainfall, the soil has come down, and that is why the person got trapped in between. And unfortunately, one person is deceased, and the other one person is taken to the hospital. He's having minor injuries. So we have given instruction to PWD to ensure that this work is being completed in a time-bound manner before the monsoon, in another 1 week or 2 weeks. And in the entire stretch also, we have asked them to ensure the steel railing and other precautionary measures are being installed in another 1 or 2 days, so as to ensure that no other casualties or risks are being posed to the people. लँडस्लायड जाले म्हळ्यार ते पावसा लागून काल मातशें सॉफ्ट जालेशें दिसता. फ्रेशली कट आसा तो पोर्शन, आनी ते सकयल रिटेनिंग वॉलाचे 4 लेबरर काम करताले कॉन्क्रिटाचे. तातूंत ते लँडस्लायड जातकीर तो एकटो ट्रॅप जालो. 3 जाण तातूंतल्यान हे जाले, एस्केप जाले. तातूंतले 2 जाण बरे आसा, एकट्याक स्लायटली इंजर्ड आसा, ताका हॉस्पिटलांत शिफ्ट केला. बरो आसा तो. आदलो नगरसेवक निलेश नार्वेकारान सांगलें 30 एप्रिलाक अधिकाऱ्यांक चीट भरून ह्या कामात धोको आशिल्ल्याचे कळयल्ले. सरकारी यंत्रणांनी आडनदर केल्ल्यानच ही घडणूक घडली. 100% जातले. एक कोण 5th 6th भुरगो सुद्धा सांगतलो हे परत जातले. ज्या हिसपान ही माती आहा न्हू, ही शेडू माती, तेका नॉलेज आसपा जाय. ही माती शेडू माती, तेका मातशें उदक लागल्यार ती फुकता. आनी ते दीस तो इंजिनियर येयलो, तेका सांगलें अरे बाबा ही शेडू माती, हांगा सकयल झर आसा, ही झरान ते उदक तुमी वचपाची वाट बंद केली, ते उदक ती मुजतले आनी थंयसरूच तो उदक भोप करून फुट्टलो म्हणून दोंगर. आनी सेम जालें हांगा हो झर आसलेली, नॅचरल झर. हांगातले आमचे सड्याचे लोक हांगासून उदक व्हरताले. हांगा ते पाणी आमी पिवपाक यूज करताले. हांवें ताका सांगलें, तो म्हाका सांगता आपूण ब्युटिफिकेशन करतलो. हें ब्युटिफिकेशन कोणाची लायफ उडोवप ही ब्युटिफिकेशन. ते इंजिनियरांक पयलीं धरून हाडपा जाय हांगासर. तांकां रिस्पॉन्सिबल दिवपा जाय. तेंच्या फॅमिलीक आतां पळोवपाक तांकां घालपा जाय, तरी ते खंय तरी सुदारतले.